भाजप पक्षाच्या थापना दिसा निमतान गोंय राज्याचो पंचायत खात्याचो मंत्री माविन गुदिन्होन दाबोळेंतल्या लोकांक मास्क आनी सॅनिटायझर वांटल्यात. कोवीड दुयेंत परतून वाडपाक लागिल्ल्यान लोकांक हाचो चड फायदो जातलो अशें माविन गुदिन्होन सांगलें. हे मास्क आनी सॅनिटायझर आमी घरघरांनी दितले आनी हेजो हेतू एकूच की आमी परत पळयला पॅन्डेमीक सगळे कडेन वाडत आसा. कोवीड-19 जे काबार जाला म्हणटाले ते आतां वयल्यान संख्या लोक इन्फेक्ट जाता ती वाडपा लागला. सो योग्य टायमा तरी तांकां तेणी मास्क घातले आनी सॅनिटायझर तेणी वापरलो जाल्यार इन्फेक्शन कमी जातलें, लोकांचें स्प्रेड लोकां मदें स्प्रेड जाता तें कमी जातलें. ताका लागून हें आमी वांटलेलें आसा. भारतीय जनता पार्टीची स्थापना जावन 41 इयर्स कंप्लीट जाला. सो as a celebration आमी एक सेवा सप्ताह म्हणून बीजेपीन दवरलेलो आसा. तेचो एक पार्ट, सेवा सप्ताहाचो पार्ट म्हणून आमकां बीजेपी सरकारान तशेंच आमच्या मॉविन सरान सॅनिटायझर्स एंड मास्क प्रोवायड केला, जे आमी डोर टू डोर भोंवून तांकां दितली.